मिसाचे सुरवातेक गायन घेवया E22 परमेश्वर राजवट चलयता. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचे राय सगळे मोगाचे. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचे राय सगळे मोगाचे. सोडा स्वाट सर्गीचो आमचो देव आमचेर खाकयता. समेस्त्रांक लागीं आपयता, आपणाचे भोवती सवयता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, परमेश्वर राजवट चलयता आनी ताचे राज सगळेच मोगाचे. आनी आज हेच राजवटकेची परब आमी करता म्हणजे सर्गीच्या प्रवेशाची. जेजू स्वर्गार गेलो ही आमी परब मनयता. आमचेच पासत तो बापाच्या उजव्याक बसला हे आमी वळखून घेवन ह्या पवित्र मिसांत आमी वांटो घेवया आनी हे स्वर्ग प्रवेशा खातीर देवा बापाक दिनवासुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच हांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेनेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सौम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सौम्या काकूट कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. खेरीतपणी मीस पेटयता दिनवासनेच्या मनान मिस्टर एंड मिसेस आग्नेलो एंथनी आनीक मिलाग्रिना डिसोजा आपल्या काजाराच्या दिसा पासत देवाक दिनवासता. तेच परी ह्या आयच्या मिसान आमी उबारता आपलो काजाराचो दीस मनयतलीं आगोस्टीन आनी आयडा डिकुना. तेच परी जोझफ रोनाल्डो आनीक एल्सन आल्मेदा आपलो काजाराचो दीस मनयता. कॉस्तांतीन आनीक मारिया नोरोना हिवूय आपल्या काजाराचो दीस मनयतात. हे मिसा भेटेन आमी खेरीतपणी मागता गास्पार फेर्नांडीस हाच्या ओत्म्या पासत. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या
सुपुल्ले भुरगें सेबल आल्मेदा, दिसपरी आग्नेलो पिंटो, आनीक जॉर्ज कोलासो हांचे पासत आमी ह्या मिसांत बापाक आमची मागणी उबारता. जणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. खेरीतपणी उगडास करुया कोरोना व्हायरस ह्या पिडेंत वळवळटल्या पिडेस्तांचो. वेगवेगळ्या राज्यांनी देशांनी आसलेले वावरणी आमचे भाव आपल्या गांवघरा वचूंक सोदतात. तांकांय सुरक्षीत घरा पावय म्हूण बापा लागीं मागुया. देवा आमच्या मोहिमेवंत बापा, तुजो पूत जेजू आयच्या दिसा स्वर्गार चडून गेलो. ताच्या स्वर्ग प्रवेशान आमचे मनीस सैमूस ताणें उबारून व्हेले. ताची मोहिमा आमचे मोहिमेचो बरो मासो, कित्याक तो आमचें मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे. ह्या व्हडच्या गुटा पासत संतोश भरीत काळजान आमी तुका दिनवासता. आनी ह्या संतोशान आनी बरमाशान आमकां सदांच जेशें कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचो. मोगाळ थियोफील, जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना तावन ताका स्वर्गार उबारून वेलो त्या दिसा पयान ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणें विचून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें आज्ञा दिली. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कोश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनोस्वार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयले. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुजाल्यांतले कोडसोरां जावंक पूण बापान केल्ले बासावणेक रावंक जेजून तांकां फॉर्मायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्या तोंडांतली तुमी आयकल्या. जोवान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जमलेले आसतना ताणें जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायेलांत तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक येताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडयो जाणा जावंक तुमकां पडलेले ना. पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुजाल्यांत, सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या सिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातले. हें सांगले उपरांत ते पळयताच आसतना जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखां वेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावनूच आसले. ओवचीत दोवी आंगवस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. तांणी म्हणलें, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशे स्वर्गाक नदर लावनूच कित्याक आसात?
तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परतो येतलो. देवाचे उतोरे. देवाचे उपकार. जबाब. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. समेज परजानो ताळयो पेटात. संतोषाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक भोवभोवत्या सर्वेस्पराचे मनशांनी भेद दवरचे. सगळे पृथ्वीचो व्हरतो राजातो. जबाब. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. तुरतुऱ्याच्या गोणगोणान सोर्वेस्पोर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोत्रां वाजोयात गाजोयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजोत्रां वाजोयात गाजोयात. जबाब. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. आख्खे पृथ्वीचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणाय ताच्या मानाक वाजोत्रां वाजोयात. राष्ट्रा वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेची सिंहासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. जबाब. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. दुसरे वाचप. बागयोन पावलोन एफेसकाराक बरयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव मोयमेवंत बाब, ताची परिपूर्ण ओळख तुमकां मेळचे खातीर जाणवाय आनी उगडापेक केल्ल्या गुटाची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिव. कसल्या उंच वरवशाक देवान तुमकां आपयल्यात. केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भोगताक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या. आनी कसली मीत मेर नासलोली पदवी आमा बावार्थ्यां सगळें ताचें बळ दोखोळ करता. हें सगळें तुमी वळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यानाचे दोळ्याक उजवाड दिव. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवत केलो, स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या प्रधानांक, अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक आनी राज्या वयर ताका दवरून हे आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या कसल्याय नांवाचे सत्ते वयर ताका घालो. तेन्ना ताणें क्रिस्ता सवें ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगल्यो वस्तू ताच्या पांया तळा घाल्यो आनी ताका पवित्र सभेचें मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगल्यो वस्तू सोपून करतेल्याची मुर्ती. देवाचे उतोरे. देवाचे उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. वचात सगळ्या राष्ट्रांतले शीस करात. संवसार सोंप पर्यंत हांव तुमचे सांगाती आसा. सर्वेस्पराक जय. पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. माथेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. 11 शीस गालिल्याक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलेल्या दोंगरार गेले. ताका पळयना फुडें ते ताच्या पांयां पडले. तरूय तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून पळय, स्वर्गार आनी संवसारार बापान म्हाका सगळी पदवी दिल्या.
म्हणटूच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शिस करात आनी बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं तांकां पवित्रान दियात आनी सदांकाळ होय संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमी जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची परब करता आनी ही परब आमकां जेजू सर्गीच्या राज्यान आसा म्हूण हें दाखोवड करता. जेजू जेन्ना स्वर्गार गेलो आनी वेचे पयलीं ताणें शिसाक ही आज्ञा दिली, संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे सांगाती आसा. संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा ही जेजूची उतरां. मोगाच्या भयणी भावनो, ही स्वर्ग प्रवेशाची परब म्हटल्यार कसली परब काय आनी स्वर्ग प्रवेश म्हळ्यार कितें काय? जेजू स्वर्गार वचून बसला इतल्यानूच कबार काय? वो हाचेहून आनीक भितर ह्या स्वर्ग प्रवेशान कितें लिपलेलें आसा काय? हाची वळख आमकां जरी तर मेळटली जाल्यार मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 14व्या आवेस्वरान आमी नदर मारची गरज. जेजू सबार लोकांची भूक भागयता उंड्याची मिलाग्र करून आनी उपरांत जेजू शिसांक आपल्या दुसऱ्या जाग्यार धाडटा व्हड्यांतल्यान आनी जेजू एका उंच दोंगरार गेलो मागणी करूंक. हें आमकां 14व्या आवेस्वरान मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 23व्या वडींत आमकां मेळटा ही खबर. आनीक जेन्ना शीस वेताले दुसऱ्या जाग्यार व्हड्यांतल्यान वादळ सुटलें आनी हे वादळान आमी मरता सायबा अशी जायत घडये तांणी बोब मारली आनी ही बोब जेजूक आयकूंक येयली. कित्या खातीर काय? जेजू एका उंच दोंगरार आसलो आनीक बापाक मागणी करतालो आनी जेन्ना जेजू बापा बरोबर आसा तेन्ना सर्गीच्या प्रवेशान जेजू आसा आनी जेन्ना सर्गीच्या प्रवेशान वो बापा बरोबर आसा जेजू ताका सगळें दिसती पडटा. आनीक हे शीस आपले ह्या वादळांत आपल्याक उलो मारतात, संकश्टांत आसात पूण जेजूक ह्या वेळार कळ्ळें. कित्याक जेजू ह्या दोगाजीक स्वर्गाच्या प्रवेशांत आसलो आपल्या मागण्या वरवीं. दुसऱ्या उतरांनी बापा सांगाता जेन्ना जेजू आसलो तेन्ना ताका सगळें सगळें दिसती पडटा. म्हणटूच मोगाच्या भयणी भावनो, ही स्वर्ग प्रवेशाची परब न्हयच फकत जेजूक उंच उबारून व्हेलो शिसांनी पडयलो हें सांगूंक न्हय, पूण ही स्वर्ग प्रवेशाची परब आमकां सांगूंक सोदता जेजू बापा बरोबर आसा आनी सगळेचेर आमचेर ताची नदर आसा. आनी हीच उतरां आयच्या शुभ वर्तमानांतलीं संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे सांगाती आसा. संवसार सोरोपर्यंत म्हणजे आमचे बरोबर जेजू ही वाट चलता. कित्याक तो सर्गीच्या राज्यान आसून ताचे दोळे आमचेर आसात. हे खातीर मोगाच्या भयणी भावनो, स्वर्ग प्रवेश म्हटल्यार न्हयच फकत जेजू चडून स्वर्गार गेलो पूण बापा बरोबर आसा आनीक आमचे सगळे मागणे आमचे जिवीत ताच्या दोळ्या मुखार आसा आनी हीच उतरां साकार जातात. संवसार सोरोपर्यंत
हांव तुमचे सांगाती आसा. म्हणटच जेजूक आमी स्वर्गार व्हेलो म्हूण आमी दुखी जावची गरज ना. तो सर्गीच्या राज्यान आसा आनीक आमचे बरोबर आसा. जेन्ना देव असो आसता तेन्ना आमकां सांगात दिवंक तो खंयच्याय वेळार खंयच्याय घडये हो देव आमचे मदें आसा. आनी आयचे पयले वाचप धर्मदुताच्या इतिहासांतले आमकां हेच उगडास करता. पयलो आवेसवर तो जेजू तांकां शिसांक दिश्टी पडलो आनीक सोबार तांकां विस्मिता तांचे बरोबर रावलो आनीक उपरांत शिसांनी ताका पळयलो, स्वर्गार उंच उबारून व्हेलो. मोगाच्या भयणी भावनो, ही जावन आसा एक इतिहासीक घडणी, हिस्टॉरिकल फॅक्ट. आनीक ह्याच स्वर्ग प्रवेशांतल्यान आमचेरूय देवाची नदर आसा आनी हेच बापाच्या उजव्याक बसून तो आमकांय पळयता. हें आमकां आज ही परब दाखोड करूंक सोदता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत भाग्योत पावलो हेच परतून आमकां सांगूंक सोदता. स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बापान बसयलो. उजव्याक बसप म्हटल्यार कितें काय, न्हूच फकत राज चलोवंक पूण आमकां आमचेर सगळ्याचेर आपली नदर धरूंक. न्हूच फकत कितें वायट करता तसली नदर न्हय पूण मोगाची नदर धरूंक जेजू आमचे पासत बापा बरोबर स्वर्गार आसा. आनीक हीच जावन आसा आमकां खुशालकायेची परब. आनीक हीच जावन आसा आमकां एक खुशालकायेची घडणी. कित्याक आमचे वेली नदर ताची कोणाच्यानूच काडूंक जायना. कित्याक देवा बरोबर तो आसा आनीक देव तो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू शिसांक नेमलेले सुवातेर दिश्टी पडटा आनीक शीस ताका पळोवन खुशाल जाले. तरी पूण थोडे दुबावले अशें देवाचें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी जेजू तांकां आज्ञा दिता. स्वर्गार आनी संवसारान बापान म्हाका सगळी पदवी दिल्या म्हणटच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां दिल्या तितल्योय आज्ञा सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शीस करात. म्हणटच ही परब हें जेजूचें स्वर्ग व्हरणें न्हूच फकत आमकांच पूण सगळ्या मनशांक एक खुशालकायेचें देणें. आनी जेजू उपरांत सांगता, पवित्र स्नान दियात बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आनी सदांकाल संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे सांगाती आसा. म्हणटच मोगाच्या भयणी भावनो, जी नदर जेजूची आपल्या शिसांचेर पडली मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 14व्या आवेस्वरान जेन्ना शीस ह्या वादळांत आसले, कश्ट जाले, तसलीच नदर आज ह्या संवसाराचेरूय आसा जेजूची. कित्याक तो सर्गीच्या राज्यान आसा आनी असलेच नदरेन तो आमकां सांबाळटा आनी आमकां राखता. संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे बरोबर आसा. जेजू म्हणना हांव संवसार सोरोपर्यंत तुमचेर नदर धरून आसा, ना. पूण जेजू म्हणटा हांव तुमच्या सांगाती म्हणजे बरोबर आसा. आनी हें संभव जालें कित्याक ह्या स्वर्ग प्रवेशा खातीर. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आज देवाचो उलो आमकां कितें काय? पयली सुवातेर आमी वळखून घेवया हो स्वर्ग प्रवेश आमच्याय स्वर्ग प्रवेशाचो एक आमकां खुणा. जरी तर जेजू सर्गीच्या राज्यान आसा जाल्यार आमकांय एक दीस सर्गीचें राज फावो जातलें. हें आमी मनांत दवरुया.
मोगाच्या भयणी भावनो, जो कोण जेजूचेर विस्वास दवरता, जेजूच्या नांवाचेर विस्वास दवरता, ताका तारण मेळटा. आनी तारण म्हटल्यार कितें काय? तारण म्हटल्यार सर्गीचें राज आनी ह्याय संवसारांत खुशालकाय. तर मोगाच्या भयणी भावनो, ह्याच जेजूचेर विस्वास दवरुया आनी तो आमचे बरोबर जियेता. संवसार सोरोपर्यंत तो आमचे बरोबर आसा. न्हूच फकत नदर धरून, पूण आजीर आसा हें आमी वळखून घेवया. हेंच वळखून घेवंक आमकां ह्या आयच्या मिसा भेटेन बापाची कृपा मागुया. अशें जावं. आमच्या बाबार्थाची स्वता उच्चारुया. सोत मानता देवाक सर्वपदवेदार बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभोवलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें क्रूस सोंसलें, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका किबिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सदमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकाचे भोगसणी, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. धन्यतेच्या वेळा गायन घेऊया. C38 तुकाच बाबा. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सवेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीवंत बापा, तुज्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश समोरमून हो वाकाणणेचो योद्न आमी तुका समर्पिता. ह्या योजनांत तुका आमची खालती देणी भेटोवन आनी तुजे मोहिमेवंत जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी व्हडवीक साणूक आनी सर्गीच्या मोहिमेवंत जिविताचेर आमचें काळीज आनी मन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळ्या सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जीव जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिसती पडलो आनी ताच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या सत्साच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 तलवाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवाक. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय.
उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तीच पुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतेले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपूर घोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सरवणाराक आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूं. आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धरून दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजूंची कयले प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुडोस आनी आमकां ताळणी पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक की पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मुगळा, म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या आसण्या पासत जेजू तुका दिन वाचता. असलेच आसणे तुजी पोरजां बगूंक आश येता. एक पोरजेक आत्मीक दर्शन दी आनी तुका शेवल्ल्या परी तांच्या काळजांत बगूं दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताक जेजूक स्वर्गार उबारून आमचे मनीस सयत तुवें तुजे मोहिमेक पावयले आनी ह्या संवसारांत आसतना आमकां तुज्या देवीक जिवितान वांटो दिताय. तर आमच्या काळजाचे ओंत्रेक आनी सगळ्या आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजे शीं ओडून व्हर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान शांती तुका धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. प्रभू जेजू, संवसार सोरोपर्या हांव तुमचे सांगाती आसा ही तुजी उतरां आनी होच सांगात तूं आमकां दिताय देखून
आमी तुका वाखाणटा. होच सांगात ह्या उड्या रुपान तूं आमकां दिताय जेजू. ह्या तुजें व्हडतेपण ओळखून घेता हांव आनी आमची मान बागोवन तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता हांव, तुका आमचे काळीज उबारता हांव. आमचे बरोबर तूं आसाय, आमकां तुजो सांगात करताय. सर्गेच्या प्रवेशाक तूं आसाय जेजू. होच प्रवेश ह्या आमच्या मोगा खातीर हें आमी ओळखून घेता जेजू. आनीक आमची मान तुजे मुखार बागयता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, आमच्या काळजाचे उल्हास मनांतली दिनवासणी घेवन तुजे मुखार आसा. सोबार आशिर्वादान तुवें आमकां बोल्ल्या, राखल्यात, सांबाळल्यात आनी जायत्या आमच्या भयणांक, भावा भयणांक तुवें पिडेंतली बरी केल्यात. हे तुज्या बरेपणा पासत तुका नमस्कार करून तुजे उपकार आठयता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, सोबार भाव भयणां तुका दिन वाचतात. हे वेळार आमच्या कुटुंबांनी रावून आमची सगळी दिनवासणेची मागणी जेजू आमी तुका घेवन दिन वाचता. जणेंतल्यान आपणाचे दिनवासणेचे मागणी जेजू मुखार दवरची. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या दर एका भाव भयणा पासत, आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत जेजू तुका दिन वाचता. तांकां तुवें राखली, सांबाळली, सोबार देण्यांनी बोल्ली देखून जेजू तुका दिनवास आनी मोहिमा.
जेजू, हे वेळार आख्खो संवसार तुका भारतांत जो पिडेन वळवळटा, संवसाराचेर काळे खूब आयिल्ल्या परी आमकां दिसता, पूण तूं जेन्ना ह्या संवसारांत आसाय आमकां भिरांत ना. जे परी शिसांनी तुका उलो मारलो, आमी बुडटांव सायबा, तांचो उलो आयकून तूं आयलोय. आमचोय उलो आयक सर्वेस्परा, आमकां वाटाय, आमी बुडटांव सायबा, आमी हे पिडेंत मोरतांव सायबा, आमकां वाटाय जेजू. हे वेळार तुका दर दीस दर संवसाराची भाव भयणां जीं हे पिडेंत वळवळटात तांकां तुजे मुखार उबारता. तुजें उमोडीक रगत तांचेर शिवराय आनी तांकां परतून भलायकी दी. उबारता तुका जेजू अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमचे बोर्देचो वाठार जेजू, आमकां सगळ्यांक सुरक्षीत सांबाळ. उबारता तुका जेजू आमचे थारवटी भाव भयणां, हेर देशांत आसलेलीं भाव भयणां जीं आपल्या गांवघरा येवंक सोदतात, आमचे वावराडी भाव जे आपल्या गांवांत वचूंक सोदतात, तांकांय सुरक्षीत पावय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता जेजू. हे वेळार उबारता जेजू तुका वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलीं भाव भयणां, एलिस टावारीस, फॅनी फेर्नांडीस, ह्याय तुज्या दुवांचेर आशिर्वाद घाल. सर पॅट्रीक आराना, ताकाय तुज्या रोगतान धुवून काड. हे वेळार जेजू तुका उबारता, हे पिडे विरुद्ध आमचे मागणे. सर पदवेदार आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचणेचो तूं अपरमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत आमी तुका आमची प्रार्थना बारता. ती खनवाडायन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाली येवं. हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज, तांच्या कुटुंबाक मनाची शांती दी जेजू. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानिकांक दोतोरांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडूं आनी जे सोद वर्दे वाटेक आसात ते संपूर्णतायेक पावूंक तुज्याच आदाराची तांकां गरज जेजू. तुज्याच पवित्र आत्म्यान तांकां भर. पिडेस्तां पासत झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर भाव भयणांक सुरक्षीत सांबाळ. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या, असल्याय मनशां सगळे दोयाळ काळजां उत्पन्न कर आनी जीं दोयाळ जातात तांकां तुज्या सुभाम आशिर्वादान भर जेजू सुरक्षा दी. जीं भाव भयणां आसात आपआपल्या गांवांत देसांत वचूंक सोदतात, जावं आमचीं कामदार भाव भयणां, तांकांय सुरक्षीत घरा पावय. आमच्याय तारवटी भाव भयणांक परदेसांत आसलेल्यांक तांची वाट तयार करून बेगीनूच सुरक्षीत तांकां घरा हाड जेजू. जीं वेगवेगळे पिडेंत वळवळटात तांचे पासत विनयता जेजू. आनी आमी आमच्या घरांनी रावून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां शिकय. आमी दिमेर पडून तुजे मुखार आमची प्रार्थना उबारूंक आमची काळजां मनां हुस्काय जेजू. आनी हे पिडे मेकळी आमकां कर जेजू.